Craterfield roads in Aldona's Ukasim Palem village are choking with traffic, worsened by Porvorim corridor work pushing more vehicles onto these battered lanes. Monsoon rains hide the depth of potholes, leaving riders guessing and raising fears of accidents with every journey through this troubled stretch. Our reporter Nitiksha Gaonkar takes a closer look at this pressing issue. हळदोणा मतदारसंघातल्या उस्कय पालये वाठारांतले रस्ते सध्या पिड्ड्यार आसात। रस्त्याचेर बरीच डीप फोंडकुलां पडिल्ली आसा आनी ही फोंडकुलां पडिल्ल्या कारणान हांगासरल्यान येरादारी करप्यांक बरेच त्रास सोंसचे पडटा। आमकां सगळ्यांक खबर आसा की पर्वरी फ्लायओव्हराचें काम चालू आसा आनी ह्या खातीर चडशे लोक जे आसा हे भितरलो रस्तो हांगा वापरता आनी ह्या सगळ्या खातीर हांगा मोठ्या प्रमाणात ट्रॅफिक कंजेशन जाता। आमी हांगा पळोवपाक शकता रस्त्या मदीं जी डीप फोंडकुलां पडिल्ली आसा आनी हो जो पावस पडटा पावसा खातीर उदकाचो अदमास हांगा येयना आनी कितलो डीप फोंडो आसा हो कळना आनी ह्या खातीर हांगा एक्सिडंट जावपाचे चान्सीस खूब आसा। बबन हिरोजी हांव पर्यान रावता आनी ही तुमी आतां जी ट्रॅफिक पळयल्यात हे एवरी रुटीन चालू आसा। हेचे रस्त्याक खड्डे मारल्यात, हे 2-3 म्हयने जाल्ले आसात। गव्हर्मेंटूय पळयना आनी ही आमची उकासीम पंचायत आसा तांकांय पडलेले ना। आमचो डेलीचो रूट चालू आसा आनी ह्या रुटाक अशें जाता की तुजो जीव घेवन तूं वचपाचो। हे रेट खड्डे घातल्यार आमकां कितें डांबर नारेक माती आनी लोबर तरी घालून दवरा तुमी। पूण हांगा इतले ट्रॅफिक जाता। आतां गव्हर्मेंटान हायवे बंद करून हेवटेन ट्रॅफिक सोडले पूण हेचेर उपाय कोणूच करिना। लोक आता आपलो जीव घेवन कसो तरी वयतात आनी सकाळचे इतले वता आनी ह्या टायमार तुका आतां पयशे ट्रॅफिक कितले जाता कोणाक पडलेले ना। तेन्ना हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता आनी शक्यतो ही उकासीम पंचायत आसा तेंचे वॉर्ड मेंबरान तरी हेचेर लक्ष घालपाचें। ताका खबर आसा तो हे रोटाकूच वयता आसतलो, तो हांगासलोच। आमकां तेणी तरी फुडें सरान मातशें ते माती नाल्यार लोबर तरी घालून मातशें रस्ते पॅक करपाचे आनी लोकांची वेवस्था करपाची। अजून हांगा एक्सिडंट जाला कित्याक खबर ना पूण ते एक्सिडंट जावन कोणाचो जीव वचा सर वाट पळोवपाची न्हू। तेन्ना ते एका पंचायती कडेन मागता आनी आमची न्यू सरपंच जाल्ली आसा रिया मोयेकर खरीच बरी आसा, ती बरें काम करता पूण हांव नको ती हेवटेन येता की ना ती मातशें ताका रिक्वेस्ट करता की तेणी मातशें हेचेर लक्ष घालपाचें आनी जाता तितले आमचे हे रूट जे खड्डे पडल्यात ताका माती जाल्यार लोबर तरी घालून दिवपाची। ते डांबराचें आमकां आवक हें ना इतले बेगीन करतले म्हणून तितले तरी करून करपाचें। आता केन्नाच्यान आसा हे 2-3 महिने जाले सारखे ते खड्डे घातल्यात। हे आमकां कितें हांगासरूच न्हू आमचे सुकूर पंचायतीकूय घातल्यात पूण आमच्या सुकूर पंचायतीन एक डांबर सिमेंट घालून तरी पॅक केल्यात, लोकांची तर तितली तरी व्यवस्था केल्यात। हे आतां कोण पळयना, हे आतां गाडी तशीच करून मारतात। समजा फुडल्यान गाडी येयली जाल्यार आमकां ती खड्ड्यान घालून जीव घेवन वयचो पडटा आनी पावस पडल्या उपरांत कितलो खड्डो खोल आसा आनी कितले उदीक भरला तेंय कळना हांगासर। तुम्ही आताची पयली आसता ट्रॅफिक कशी जाली पळय, अजून पळय कशे जीव हे स्कुटरी पळय कशे आपलो जीव घेवन कसो वयतात ते पूण कोणाक पडलेले ना। काय तर पंचायतीन उसके पंचायती आनी आमच्या आमदारानूय हो आल्दोना आमदार आसा तेणी मातशें लक्ष घालपाचें हे कितें चल्लां काय म्हणून तेणी घालपाचें। जर तूं सत्य ना सुद्दां जाल्यार हे बारीक लक्ष घालून तुमी करून काम करून घेवपाचें, इतलेच म्हाजे मागणी आसा। नितिक्षा गांवकर, मनीष परब एंड ओमकार देशप्रभू फॉर गोवा 365।